ह्या दोनी जे आमचे उमेदवार जावं म्हापशा जावं शिरोड्यान हांकां शाबासकी दिता की हे फुडें सरले ही जबाबदारी स्विकारपाक. हे दोन प्रतिनिधी म्हणून हांगा जे उबे आसात तांच्या फाटल्यान लोकांची खुबशी भावना आसा, कॉमन मॅनाची, ही आज हांगा व्यक्त जाता ह्या दोनूय आमच्या प्रतिनिधी वरवीं. म्हाका आम आदमी पार्टी म्हाज्या फुड्यान हांवें 2 वर्सां पयलीं पळयलें आम आदमी कशें काम करता बारीक हितून, ताका लागून हांव तांकां रिक्वेस्ट केलें की हांव तुमच्या हितून इलेक्शन लडोवंक सोदता म्हणून कितें. आनी म्हाका आतां ह्या फुडें म्हापशा उबें रावन की म्हापशा म्हाका सुदारलेलें जाय. हो जोशुआ म्हणटा तो बीजेपीचो कॅन्डिडेट, हो न्यू फेस, ताका म्हापशाचें कांयच खबर ना, कितें म्हापशा लोकूय ताका वळखनात. सुधीर कानोळकार आयज बीजेपीन, दुसरे दिसा काँग्रेसीन, आनी आतां ताका हांव तुका फाल्यां तो आनी खंय वतात म्हणून. म्हाका एंटी करप्शन जो मुवमेंट आशिल्लो तेन्नाच्यान म्हाका आम आदमीची खबर आशिल्ली तेन्ना, आनी आम आदमी अरविंद केजरीवाल जें कितें करता तें म्हाका खूब लायक जातालें. ताणें इतल्यो बऱ्यो बऱ्यो स्किमी थंय केल्या लोकां खातीर, त्यो आमी गोंयांक हाडच्यो ह्या खातीर हांवें आम आदमीक जॉयन जालो. आनी 2 वर्सां हांव शिरोड्याक आम आदमीचें काम करता आनी वाडयता, बरें बरें वाडलां आनी म्हाका दिसता ह्या फावटी आमी जिखतले.